पत्रकार परिषदेक म्हजे बरोबर उपस्थित दयानंद बाब सोपटे, दयानंद आमचे कारबोडकर आणि तुम्ही सगळे पत्रकार, तुमचे सगळ्यांचे हांव आजच्या पत्रकार परिषदेक स्वागत करता। आजची पत्रकार परिषद जी गुड्स अँड सर्विस टॅक्स जे नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स जे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचे जे केंद्र सरकार आसा तांच्यांनी जे नवीन रिफॉर्म्स केल्ले आसा त्याचे इम्प्लिमेंटेशन हे 22 सप्टेंबरच्यान जातलें आनी त्यामुळे ते सगळ्या पर्यंत पावचे म्हणून आज ही पत्रकार परिषद आमी हांगा घेता। आज जशे 3 वेगवेगळे दीस आसात। आज टिचर्स डे आसा आनी त्यामुळे सगळ्या टिचरांचे हांव हार्दिक तांकां शुभेच्छा दिता। आज ओणम फेस्टिवल म्हणजे केरळाचे आमचे भाव जे आसात ते मोठ्या प्रमाणात आपापल्या भागा भितर ओणम फेस्टिवल जशें आमी चवथ मनयता तशें ओणम फेस्टिवल हे सेलिब्रेशन ऑफ पीस हे फेस्टिवलाच्यो हांव केरळ सगळ्या देशवासियांक शुभेच्छा दिता। आनी मुसलमान भावांचे आज ईद मिलाद तेच्योय सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। जशें आतांच दयानंद बाब सोपटेन सांगलें की काल मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जीएसटीच्या नवीन रिफॉर्म्स जे केल्ले आसा त्या संदर्भातली माहिती दिल्ली आसा। हांव तेंचें अभिनंदन करता कारण डॉ प्रमोद सावंत आमचे माननीय मुख्यमंत्री जीएसटीची जी टीम आसा ऑल इंडियाची अंडर द लिडरशीप ऑफ निर्मला सीतारामनजी ते तेचे भाग आसात आनी ते ह्या जीएसटीच्या बैठकीक दिल्ली गेल्ले आनी काल पयर दिल्लीच्यान येतकच काल तांच्यांनी प्रेसाक ब्रिफींग केल्लें आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की नरेंद्र मोदीचें सरकार केंद्राक 2014 आयलें आनी तेन्ना पासून खऱ्या अर्थान हे रिफॉर्म्स जे आसात हे बदलपाचें काम सुरू जालें आनी पयल्या वेळाचेर म्हणजे जीएसटी लागच्या पयलीं ह्या देशांत 2014 म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें सरकार येवच्या पयलीं सादारण 17 टॅक्स वेगवेगळे टॅक्सीस ह्या देशा भितर आशिल्ले। तेजे भितर आमी पळयतात व्हॅल्यू वॅट म्हणून आसताले, सेंट्रल टॅक्स, लग्जरी टॅक्स, एंटरटेनमेंट टॅक्स, एंट्री टॅक्स, ऑक्ट्राय, परचेज टॅक्स, टॅक्सीस ऑन एडवर्टिजमेंट, टॅक्सीस ऑन लॉटरीज, बॅटिंग एंड गॅम्बलिंग, त्याच्यावर सेंट्रल एक्साइज ड्युटी, सर्विस टॅक्स, एडिशनल एक्साइज ड्युटी, स्पेशल एडिशनल ड्युटी फॉर कस्टम, सेस असे वेगवेगळे टॅक्सीस ऑल इंडिया स्टेटी भितरूय आशिल्ल्यो आनी त्यामुळे त्याची बरीचशी अडचण ही एखादो बिझनेसमॅन ताका आसाच, वेगवेगळी त्यांची फायलिंग जी करपाक जाय रिटर्नां ताकाय तांकां भरपूर त्रास जातालो आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचें केंद्राक जेन्ना सरकार आयलें त्या वेळाचेर सरकारान ठरयलें की सुरवात त्याची आमचे अटल बिहारी वाजपेयीचें सरकार जेन्ना पयल्या वेळार केंद्राक आयलें तेन्ना सुरवात केली पण मध्यंतरीच्या काळा नंतर काँग्रेस बाकीचे सरकारां येवन गेली पण ते कांय करपाक शकले ना। पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर 122वें कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट केलें। म्हणजे तुम्ही जर पळयलें की काँग्रेसचे नेते जे आसात ते केवळ कॉन्स्टिट्युशन बॉल्सान घेवन फिरतात, दाखयतात पण कांय करना। त्याचो बदल जो आसा एखादो कितें बदल करपाक जाय जाल्यार स्वार्थाक लागून बदल करतात, देशवासियांक लागून ताच्या भितर कांय करना। पण भारतीय जनता पार्टीन जे जे बदल केले घटने भितर ते बदल ह्या देशाच्या लोकांक लागून केल्ले आसा। त्याचोच एक भाग म्हणून हे 122वें कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस केलें 2014 आनी लोकसभे भितर ते पासूय केलें 2016 कारण एखादो कायदो करतलो जाल्यार दोनी हावजान तो पास जावचो पडटा आनी त्यामुळे 2016 राज्यसभे भितर ते अमेंडमेंट पास केलें आनी 1 जुलय 2017 देशा भितर रातची मिडनायट हे इम्प्लिमेंट करपाचें काम केलें आनी बरोबर आतां 8 वर्सां ह्या 1 तारखेर ह्या जीएसटी रिफॉर्म्स जे बदलले ताका जाल्ले आनी ते जर आमी एकूण पळयलें आसत आज एकूण हाचो फायदो जो आसा तो कशा पद्दतीन फायदो देशवासियांक आसत, बारीक बिझनेसमॅन आसत तांकां जायत आसा आनी म्हणून टॅक्स पेयर जे आशिल्ले म्हणजे वेगवेगळे बऱ्याच जाणांक दिसता की टॅक्स फारीक करूं जाय पण जे टॅक्स फारीक करच्या पयलीं जे वेगवेगळे हे जे असतात फायलिंग नॉमिनेशन ते लायसन काडप हेका ज्यो कटकटी असतात ताका लागून बऱ्याच जाण हे इम्प्लिमेंट करपाक आपल्याक ते त्याच्या भितर रजिस्ट्रेशन करपाक बरेच जाण फुडें येनात। म्हटलें की सगळे रेट आतां जीएसटी बीन कमी केला पण जे गोंयांत भांगराची रेट आनी जे जागे जमिनी आसा तेंची रेट सुद्दां खूपच वाडलेली आसा। एक कशें आसा ह्या भांगराच्या संदर्भात सुद्दां तांच्यांनी
फाटल्या वेळाचेर म्हाका याद जाता की पार्लमेंटाच्या हातून एक पयलीं कितें आसता तांकां जे हे मेकींग हे जे आसा ते भितर बदल केला. ह्याचे रेटी जे आसात जागेचे कशें जाता की गोंय आमचें धाकटें आनी धाकट्या गोंया भितर आमी जागा वाडोवंक शकना. एक वाटेनच्यान फॉरेस्ट, दुसऱ्या वाटेनच्यान समुद्र, आनी त्यामुळे धाकट्या कारण आमची टोटल एरिया आसा 3709 स्क्वेअर किलोमिटर. त्यामुळे रेट्स जे आसात हे रेट्स थोडेशे इतले तूं म्हणटा तातूंत तथ्य आसा की आज गोंयकार घेवपाक शकतलो कितें हे तरेचे आसा. त्यामुळे म्हजो तुमच्या लोकांनी थरोव जाय की म्हजे कडेन म्हज्या जाणट्यांची जी दवरिल्ली जागा आसा ती हांवें तशी दवरची, दुसऱ्या हितूची हे सगळ्यांनी तकलेन दवरून जर आमी केलें आसत जाल्यार भवितव्यान आमकां ताचो फायदो जावपाक शकता. आनी सो गोल्ड रेट बिहार आनी उत्तर पश्चिम बंगाल इलेक्शन जावपी इलेक्शन केंद्रस्थानी धरून केंद्रान रिफॉर्म्स नवे हाडल्यात जीएसटी अशें दिसना. नाही कितें आसा पळय जीएसटीचे रिफॉर्म्स हाडटा आसतना कारण सुरवातीक कितले तरी स्लॅब असले 5%, 12%, 18%, 28% असे रिफॉर्म्स असले वेगवेगळे आसले. आता कशें जाता इट इज अ कंटिन्यू 8 वर्सांच्या हातूंतल्यान तेंच्यांनी भरपूर बदल केलो. की सुरवातीक पर्सनली म्हाका विचारलें आसत जाल्यार म्हाका 2017 जेन्ना जीएसटी आयली तेन्ना म्हाकाय दिसलें आतां हें आमचें कशें जातलें की म्हणजे आमी जो धंदो कितें करता तेचेर तेन्ना कितें जातालें आमी टॅक्स जीएसटी टॅक्स फारीक करताले, मागीर सर्वीस टॅक्स फारीक करताले, मागीर हळूहळू तें आतां इतलें इजी जावपाक लागलें आनी आज बदल जो केलो कारण इट इज अ कंटिन्यू बदल न्ही रे, आनीकूय बदल जावंक शकता. ह्या हातूंतल्यान जितलो तूं बदल करता आनी जितलें सिम्प्लिफायड करता त्या वेळाचेर खूब जाणांक दिसता की हांवें रजिस्ट्रेशन करूं जाय. पयलीं लोक कित्याक करनासले, तुका हांवें सांगलें की 17 टॅक्स आसले. ह्या 17 त्यातल्या त्या स्टेटी आनी आपले आनी कितें तरी भितर टॅक्स घालताले. आज ह्या सगळ्या वॅट म्हण आसलें, सेंट्रल ह्या प्रत्येकाचे वेगवेगळे रिटर्न फायल करचे पडटाले. आज आमकां सगळें एकठांय एक टॅक्स आयलो जीएसटी, गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स. आनी त्यामुळे कटकटी ज्यो आसा वेगवेगळे रेकॉर्ड दवरपाचे ते कमी जाले न्ही. आनी ह्या हातूंतल्यान इलेक्शनां ही कंटिन्यू येत उरतली न्ही. देशांतली इलेक्शनां जी आसा जो पर्यंत वन नेशन वन इलेक्शन येना तो पर्यंत सगळें अशेंच उरतलें. आनी ताका लागून तें दवरलें फुडाऱ्यांनी केलें अशें ना. तांच्यांनी रिफॉर्म्स जे आसात ह्या देशवासियांक लागून केल्ले रिफॉर्म्स आसात. त्या रिफॉर्म्सा भितर तुमी पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की कितले तरी अश्यो कायदे आसा की ब्रिटीश राजवटींतले कायदे आसा ते तशेंच आसात, कोणूच तातूंत पळयना. पण नरेंद्र मोदीचें एक धोरण आसा इज ऑफ लिव्हिंग बिझनस आमी जर म्हणटले आसत जाल्यार ह्या देशांतल्या नागरिकाक सामान्य प्रमाणे ताका इजी जें कितें मेळपाक जाय, इजी वे ताका हें मेळूंक जाय, फायलिंग करपाक मेळूंक जाय, इजी वे ताका तेजें रिफंड घेवपाक मेळपाक जाय, अशें पद्दत जी आसा ती तेंच्यांनी केल्ली आसा. इन्कम टॅक्साच्या बाबतींत सुद्दां फाटल्या वेळाचेर तेंच्यांनी ह्या पार्लमेंटान हें हाडिल्लें आसा बील. तातूंतल्यान सिम्प्लिफायड प्रोसिजर कशें जातलें हाचेर तेंचें लक्ष केंद्रीत आसा. इलेक्शन इज अ कंटिन्यू प्रोसेस. समजा ह्या वेळार केलें ना जाल्यार परत समजा ती इलेक्शनां जातात की मागीर परत गोवा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड ती इलेक्शनां येतली. त्यामुळे देशा भितर इज अ सायकल. दर 6 म्हयन्यान वर्सान खंय तरी इलेक्शन जायत रावता. इट इज नॉट बिकॉज ऑफ इलेक्शन. हें केल्लें आसा इट इज फॉर द बेनिफीट ऑफ द पीपल ऑफ इंडिया. भारत देशांतल्या वन नेशन आता हे रिफॉर्म जीएसटी वन नेशन रेशन कार्ड झाले आता इलेक्शन वन नेशन वन इलेक्शन कितले पर्यंत वन नेशन वन इलेक्शन हे गोंय सुद्दां केन्ना तरी जातलो कारण त्याच्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या हाचेर चर्चा आसा. बरेच जाणांचे तेचेर हें आसा कारण एखादो कायदो हाडटा त्या वेळाचेर तेचेर चर्चा आसता. त्याच्या नंतर वेगवेगळे तेचेर डिस्कशन वेगवेगळे जे स्टेक होल्डर आसात तांचे कडेन डिस्कशन करप हें सगळें आसता. पण अजून तो पार्लमेंटा भितर येवना कारण हे सुद्दां रिफॉर्म करपाक हेका बरीच वर्सां लागली न्ही. वाजपेयीच्या सरकारान तें इम्प्लिमेंट करप ठरलें. पण त्या नंतर कशें जाता एखादें करपाची एक राजकीय शक्ती आनी डिसिजन घेवपी पावर अशें पडटा. नरेंद्र मोदीजीन ह्या देशा भितर जी अमेंडमेंटां हाडली कारण तुमकां याद जाता की फाटल्या लोकसभा इलेक्शना वेळाचेर सगळ्यांनी म्हणलें की 400 पार केले जाल्यार ह्या देशाची घटना बदलतले अशा तरेचो आरोप काँग्रेस करताली. घटना बदलपाक 400 पारूच नाका पण भारतीय जनता पार्टीन ज्या ज्या वेळार घटने भितर अमेंडमेंट हाडिल्लें आसा त्या त्या वेळाचेर तें अमेंडमेंट देशाच्या हिताक लागून हाडिल्लें आसा. सुटसुटीतपणां जर केलीं आसत जाल्यार देशा भितर लोकूय जे आसात बिझनसमॅन आसात, MSME वाले आसात, हे बारीक बारीक सुद्दां जे सगळे बिझनसमॅन आसात तांकां दिसता की म्हजो धंदो हांवें लिगलायज करूं जाय, रजिस्टर्ड करूं जाय. आनी म्हणून 2014 पयलीं जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या देशा भितर 2017 इम्प्लिमेंट जालें. सो बिफोर 2017 ह्या देशा भितर 66.5 lakhs लोक हे रजिस्टर्ड आशिल्ले ह्या हाच्या भितर टॅक्साच्या हातून. पण आज जर आमी पळयलें आसत 2025चो जर विचार केलो जाल्यार 1,51,00,000 लोक 1.51 करोड
हे टॅक्स पेयर ह्या रिजिमान आयिल्ले आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट डबल लोकांनी ठरयलें की आमी एक टॅक्स जाल्लो आसा. म्हणजे आज नवीन एक वातावरण जाल्लें आसा, नवीन रजिस्ट्रेशन करपाक बरें आसा, कटकटी चड ना. हें जेन्ना लोकांच्या लक्षांत आयलें त्या वेळाचेर ताचो आंकडो जो आसा तो टॅक्स पेयरांचो आंकडो डबल जालो. 1.51 करोड जाल्लो आसा. रिवेन्यू ग्रोथ जर आमी पळयलो आसत जाल्यार 22.8 हें रिवेन्यू कलेक्शन हें आतां जावपाक लागिल्लें आसा. आनी एवरेज मंथली रिवेन्यू जो आसा तो 2.4 लाख कोटी पर म्हयना. हेच्या पयलीं जें आशिल्लें ते 82,000. कारण बदल GST जे हाडटकच लोकांनी रजिस्ट्रेशन केलें. खूब लोकांक दिसलें की आमी टॅक्स फारीक करूं जाय. त्यामुळे हे सगळे जाण त्या हाच्या भितर आयले आनी रिवेन्यू जो आसा तो सरकाराचो रिवेन्यू बऱ्या तरेन वाडपाक लागिल्लो आसा. मोर दॅन डबल 18% रिवेन्यू वाडलो. आनी त्यामुळे हाच्या भितर एक स्ट्रॉंग इकॉनॉमी जी आसा ती आमच्या देशाची बऱ्या तरेन इकॉनॉमी जाली. आनी आज आमी जर पळयलें आसत हाच्या पयलीं जे बऱ्याच जाणांक एखादें जर हें करतलो आसत जाल्यार बरेच जाण कटकट म्हणजे धंद्याक म्हाका बिझनस स्टार्ट करूंक जाय पण म्हाका तें रजिस्ट्रेशन करपाक नाका, म्हाका इलिगल करपाक जाय. ही जी मेंटॅलिटी आशिल्ली ती पॉझिटिव्ह मेंटॅलिटी आज देशांतल्या सगळ्या धंदेकारांनी फुडें हाडपाक लागिल्ली आसा. आनी त्यामुळे फक्त वॅट जें आसा म्हणजे इम्पोर्ट जर आमी कितें करतले आसत जाल्यारच कस्टम ड्युटी एक उरल्या. आनी पेट्रोल आनी लिकर जें आसा ताका लागून जें वॅट हें जर सोडलें आसत जाल्यार बाकी सगळे जे हे आसात हे सगळे एका GST गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स आनी जे नरेंद्र मोदीचें जें विजन आशिल्लें की 1 नेशन 1 टॅक्स हें खऱ्या अर्थान आज सक्सेसफूल जालें म्हणपाक आमकां हरकत ना. आनी हें सगळें करता आसतना तांच्यांनी ठरयलें की सिम्प्लिफायड करूं जाय. बारीक मनशाक त्रास जावपाक जायना. आमी जर म्हणटा आसत की आज आमी देश फुडें वता, देश आमी 2047 नंबर 1 जातलो ते जगांतली. आनी त्या वेळार हे रिफॉर्म्स जे आसात त्या रिफॉर्म्सा भितर सुद्दां बदल करपाक जाय. बारीक मनशाक कटकट जावं जायना अशा तरेचे नवीन नवीन कायदे ह्या सरकारान हाडपाचो सदरीत प्रयत्न केल्लो आसा. इज ऑफ लिव्हिंग सिटिजनांक कटकट आसूं जायना. सादेपणां जी आसात सिंपल हातूंतल्यान कमीत कमी प्रोसिजरल एक्टिविटी करून ताका तेचे भितर इनवॉल्व जावपाक मेळूं जाय अशा पद्दतीचे कायदे तांच्यांनी हाडले. आनी ताका लागून MSME सेक्टर जो आसा स्मॉल जे बिझनेसमॅन आसात तांकांय ताचो फायदो जालो. आनी एक खऱ्या अर्थान 8 वर्सां नंतर जर आमी विचार केलो जाल्यार आमी पळयतात की सुरवातीक एखादी जेन्ना नवीन इम्प्लिमेंट आमी करतात तेन्ना खूब जाणांक दिसता की भरपूर त्रास जातले काय कितें. साहजीक आसा, भंय आसता, कितें तें कळना. पण 8 वर्सां नंतर ज्या तरेचो बदल आमी पळयलो सुरवातीक भरपूर तेजे हें आसलें 5% आसताले, 12%, 18%, 28%, 40%. आनी त्या वेळार सरकारान ठरयलें की हें सगळें अलग वेगवेगळे जें आसा हें भितर एक 2 टप्प्यार हाडूं जाय. आनी म्हणून ताचेर ठरयलें 5% आनी 18%. एक्सेप्शनल एक 28% आनी 40% एक थोडे उरल्या. पण बाकी जे आसा हे सगळे एका हाचेर हाडिल्ले आसात जेणे करून सिम्प्लिफायड प्रोसिजर भरपाकूय तो GST इजी पडूं जाय. आनी फायलिंग ऑफ तेचे जे हे जे आसतात एवरी इयर ताका जे फायल करूं जाय ते फायलिंगूय ताका त्रास जावं जायना हें तांच्यांनी पळयल्लें आसा. आनी म्हणून आज आमी जर पळयलें आसत जाल्यार फायल करतकच एखादें जे रिफंड जें आसा ते रिफंड ताका इजी मेळपाक जाय म्हणून एक वेगळे प्रोसिजर तांच्यांनी केले. स्टेबल टॅक्स एनवायरमेंट एक बऱ्या तरेचें वातावरण देशभरा भितर टॅक्साच्या संदर्भात एक फिलींग निर्माण केलें, पॉझिटिव्ह निर्माण केलें फिलींग की येस आमी जर हो टॅक्स हे जर भरलें आसत जाल्यार ताचो म्हाकाय फायदो मेळटलो आनी सरकाराकूय फायदो मेळटलो. अशा पद्दतीचें पॉझिटिव्ह मायंड सेट करपाचें गेल्या 8 वर्साच्या कालावधी भितर ह्या सरकारान केल्लें आसा. आनी हें करता आसतना जशें हांवें सांगलें की ओन्ली 2 रेट्स 5% एंड 18%. स्पेशल थोडे जे आसात ते हातूंत 40%. एग्जाम्पल आमी गोंयांत म्हणल्यार कॅसिनो 40%. ते बारीक मनशाचो संबंद येना. पण बारीक मनशाचो जो संबंद येता त्या भागा भितर बऱ्याच तरेचे कमीत कमी कशें टॅक्स करप फारीक करप अशा पद्दतीने तांच्यांनी केल्लें आसा. आनी म्हणून आज आमी पळयतात बऱ्याच भागा भितर तांच्यांनी हे जे टॅक्स जो आशिल्लो तो 0% केल्लो आसा. म्हणजे उदाहरण जर सांगलें खावपाचे जे वस्तू आसात पनीर आसतले किंवा दूध आसतलें, पराठा आसतले हेचेर 18%चे हें आशिल्लें GST. दुधाचेर 5% आशिल्लो हो 0% केला. म्हणजे आज ते बाजारा भितर गूळ हे जे आसा ताचो प्रायस जो आसा तो प्रायस आतां आज कमी जातलो. तेच्या भितर आमी पळयलें बरेचशे हे आसात खावपाचे वस्तू हे सगळे ताणें कमी केले. आनी
जे 28% आज हांव खंय तरी एका हेचेर वाचतालो व्हॉट्सॅपाचेर की बारीक गाडयांचो रेट देंवयलो आनी व्हडल्याचो तोच घट. तेचो हेतू इतलोच आसा की बारीक मनीस जो आसा ह्या मनशाक ताचो फायदो जावंक जाय. आनी त्यामुळे एखाद्यान समजा मोटरसायकल घेवंक जाय तेणे 28% टॅक्स फारीक करचो पडटालो सगळी GST. आज तो आज जगभर मंदी आसून सुद्धा आमची इकॉनॉमी आज फुडें फुडें वचत आसा. आनी म्हणून परत एकदा आज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीची धन्यवाद दिता. निर्मला सीतारामनजीचे अभिनंदन करता. आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आनी आमचे फायनान्स मिनिस्टर त्यांचे अभिनंदन करता. कारण ते सुद्धा ह्याच हाचे एक भाग आसात, ते तांचे मेंबर आसात, सब कमिटी आसा त्याचे ते चेअरमॅनूय आसात. कारण तांकां ह्या GSTच्या वेगवेगळ्या मिटिंगाच्या माध्यमांतल्यान आपले जे कितें म्हणणें आसा तें दवरपाकूय तांकां एक वाव मेळटा. आनी म्हणून हांव परत एकदा तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचें अभिनंदन करता, निर्मला सीतारामनजीचें अभिनंदन करता. आनी ह्या देशांतल्या जनतेक एक बऱ्या तरेची दिवाळी भेट, दसरा दिवाळी, कारण 22 तारीखच्यान नवरात्रां सुरू जाता आनी त्यामुळे त्या दीस पासून हें इम्प्लिमेंट करप अशें तांच्यांनी ठरयल्लें आसा. आनी दिवाळी आनी दसऱ्याची भेट तांच्यांनी देशवासियांक दिल्ली आसा. सगळ्यांक देव